आयज भाटी गांवांतल्या ह्या कुमारी वाड्याचेर पयल्याच पावसाचेर एक पणस पडून पोरो गांवकार आनी त्या घराची खूब नुकसानी जाल्ली आसा, छप्पर गेल्ले आसा, पाटयो वाशे हे सगळे कमकुवत जावन जाल्ले, पूण तरी आसतना तात्पुरते कापत घालून आयज ते आमी धापून घेतले आसा। पण पूर्णपणे ह्या फॅमिलीक सहकार्य दिवपाक जाय। ह्या 8 दिसां भितर आमी निर्णय घेतलो आसा की हें घर ताका परत एक फावटी पुर्वरत करून दिवपाक जाय। एक फॅब्रिकेशन करून, आतां काय लाकडी करपाक मेळना, तें फॅब्रिकेशन करून ताका पत्रे घालून एक कायम स्वरुपी ताका परत एक फावटी घर बांदून दिवपाचो आमी संकल्प केल्लो आसा। निश्चितच ह्या दिसांनी अनेक कडेन पडझड जाता, घराचेर झाडां पडटात आनी तातूंत खूब मालमत्तेची नासधूस जाता। बरें जालें की सुदैवान तांचे घराचेर कांय म्हणजे भितर जिवीतहानी जावं कोणाक जखमी जाल्ली ना। वेले वयर छप्पर गेल्लें आसा आनी आमी निश्चितच ह्या घराक परत एक फावटी तांकां पूर्णपणे दुरुस्ती करून दितले।